म्हज्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. कोण सकाळची पळयता पळयतांका देव बरी सांज दिवं, कोण सांजची पळयता पळयतांका आनी देव बरी रात दिवं, कोण रातची पळयता पळयतांका. आतां हांव पावोन सरलां तें आगोंदा, बरें पयस येयल्लें हांव, सामकें वता फोर सामको. आतां पावोन सरलां पळय एज युजल वीथ माय बुलट, वीथ माय बुलट. सा टायर्ड जालें, जाम जालो जीव. वीथ माय बुलट येयलां हांव आतां. आनी आगोंदा पावलां जाता आगोंदा. आनी येताना मारगांवसून येताना थिंगा न्हू काजू पडले रस्त्याचेर, सारकें रस्त्याचो शिवर काजूचो, काजू पडोन हाय. हांव हिंगा लायव्ह येवंक सोदतालें पूण हिंगा लायव्ह रेंज मेळना. हिंगा हें पळय हिंगा बरें पणस जालें पळय. पळय आतां हांव येयलां तें सारकें मिलाग्रिनचो खुरीस, हो मिलाग्रिनचो खुरीस. ओके, मिलाग्रिन खुर्सा कडेन पावलें पळय हांव आगोंदा. आगोंदा हें पळय, हो पळय हो खुर्सा कडेन येयलां सारकें पळय मिलाग्रिनचो खुरीस. हिंगा रेंज मेळना, हिंगा रेंज मेळना. ही पळय हिंगा रेंज मेळना. ओके, आनी पोतें कशें करपाचें काय. हें पळय खुर्सा कडेन येयलां. हें पळय हो मिलाग्रिनचो खुरीस हो. ओके, हिंगा आगोंदा हें आगोंदा मिलाग्रिनचो खुरीस आमचो. हो पळय रोटेट जायना, म्हाजो मोबायल स्टक जावन उरला, रोटेट जायना, सामकें वच वचूंक जायना जेजू. हें पळय सामकें वतान येयलां हांव, रोटेटू जायना म्हणटा. पळय दिसती पडटा. ती सायबीण माय आहा, तिने वचोंक जाय दिसता म्हाका. ती सायबीण माय देशी आहा. आनी बरें वत, सामकें कडक वत आहा. आनी येताना थिंगा सगळे काजू पळय, आख्खे रस्त्याचे काजू पडले सारक्यो, सांवार सामको काजूंचो. माकोड बाय मेवले म्हाका वाटेर, पूण थिंगा रेंज मेळना. हें पळय सायबीण माय सकला, फातीन सायबीण माय आहा थिंगा. पोतें कित्याक जायना, हें टर्न जायना पळय, सातीन सायबीण माय आहा. ओके, आनी आतां येयलां हें खुर्सा कडेन मिलाग्रिनचो खुरीस. आनी दोंगरा जेजू दोंगरार गेलो मागणें करूंक, आनी तेच भाशेन हांव आतां येयलां दोंगरार हिंगा ह्या जेजू कडेन मागोंक. जेजू सोत वाट आनी जिवीत, कोणूच बापाशी वचना बगो जेजू व्हरणी. आनी म्हाकाय सोत जाल्लें जाय, म्हाकाय म्हाजी नीत जाल्ली जाय म्हाजी, ताका चड करून हांव हिंगा येयलां. पळय हें आगोंदा येयलें हांव. आतां हिंगा वयतलें हांव काणकोण. आमचो दुमींग कोता ना, दुमींग कोता तेजे तेंगेर वयतलें आतां हांव, दुमिंगार वयतलें हांव. दुमींग कोता काणकोणचो आं. आनी चावडेर म्हणटा तेशी तें निकला बाबूय आहा थिंगा. आनी पूण हिंगा लायव्ह येवंक सोदतालें पूण हिंगा लायव्ह येवंक मेळना. मिलाग्रिनचो खुरीस हो आं. मातसो रोटेट जायना हो. मनशाक फोटो पूण देवाक फोटोवंक जायना, कळ्ळें न्हू. आनी एक कांतार आयकल्लें काय हांवें की जाण तूं, आयच्या ह्या समाजान चेडवां बरींच फुडें पावल्या, चेडे फाटीं उरल्यात कित्याक तांचीं पातकां चड जाल्यां. चेड्यांनी त्या चेडवांक घेवपाची बावली केल्यात, पूण उडगासतरांत चेडवांनी पावलां फुडें मारल्यां. पूण चेडवांनी पावलां फुडें मारल्याय, पूण चड पावलां फुडें मारल्याय सामकींच. आतां म्हाका थिंगा आतां कोणागेर जेयलां, बरें तेमी जेवण केल्लें देवान, तेंचें बरें जेवण, बरें शीत कडी केल्ली, उकड्या शीत तांदूळाची बरी शीत कडी केल्ली. आनी कोडयेन तेमी बरें हें घातलें, तोरांचें घातलें शिरो, तोरां बरीं तोर घातलें बरें कोडयेन. आनी बरें केली कोडी, बरें जेयल्या रुचीन जेयलें. आनी लिंब्याचें पिकल आहलें तेमी घरान केल्लें हूंय. आनी बरें जेयलें हांव.
आनी तेंचेर आनी तेंच्या कुटुंबाचेर देवान भरपूर आशिर्वाद भरूं आनी तेंची सगळीं चिंतन शांती पावल्या पुरो देवा कडेन मागता हांव आनी तेच भाशेन म्हाजें जाल्या पुरो सगलें ती म्हाजे पासत मागाय हांव तुमचे पासत मागतलें सगल्या पासत मागतलें हांव आनी हें आगोंदा हो मिलाग्रीचो खुरीस न्हय हो ओके आगोंदा उंच येताना हो रे बाबा दुमींग येताना चोडो रे चोडट्यो दिवत्यो आनी वता म्हणून तशें येयलां देवा तुपा म्हूण येयलां ओके आं येवंक सुद्दां लायव्ह पूण कोण ना धरपाक न्हू बाबा लायव्ह येवंक कोत्तालें आतां हिंगा धरपाचें पडटा सोड पूण हिंगा रेंजूय मेवनाय पळय रेंज मेवनाय हिंगा दुमींग आतां तुमी वयता हांव काणकोण वयता हांव चावडेर आनी मागीर खंय तें तापोट वय थिंगा पळयता हांव तापोट खंय तें पळयता सगळें सोदून काडटात हांव ओके आनी तुमी सगल्याक मोग आसूं दी म्हाजो आनी बरे भाशेन रावाय तुमी सगळीं आनी विलमा पासून मागत रावाय ओके आनी म्हाज्या त्या स्टोरी सांगना हिंगा आयज हांव जेजे कडेन मागलां सगलें तुमचे पासत ती मागलां हांवें ओके हो मिलाग्रीचो खुरीस ओके आनी सगल्यांक मोग आसूं बाय हें हिंगा आगोंदा आगोंदा तेशी वयतलें मागीर हांव पळयता सद्याक हिंगा पावलां ओके बाय मोग आसूं लव यू ऑल टेक केअर ओके बाय